ग्रीवेन्सीस बी कितें आयकूंक येला की बारीक गटर बांदपाचे या तर आमच्या बरोबर आयज हांगा आमचे लोकल पंच आसा ग्रेटाबाई ताणें हांगा खुबशीं कामां केल्लीं आसा. लोकांचे ग्रीवन्सीस म्हाका काय अजून आयकुपाक हांव सकाळच्यान भोंवता हांगा आनी ते म्हाका घेवन फ्रंट रनर कशें म्हज्या बरोबर भोंवता हांगा. सो हांवें काय अजून पर्यंत कसलेच ग्रीवन्स आयकुना. ताणें भरपूर कामां केल्या हांगा. सो डेव्हलपमेंट भितर कितें म्हणटा तुमी जे मेटची आनी सिंबल तितून डेव्हलपमेंट कशें भितर हें करतले तुमी निवडून येयले उपरांत? निवडून येयला तर हांव सांगलां तशें प्रायोरिटी आसतली गार्बेजाची म्हजी. गार्बेजाचेर हांव प्रामुख्यान तो क्लियर करपाचें. CMA बरोबर आमच्या लोकल पंचा बरोबर मागीर आमदारा बरोबर बसून हांव ताजेर सेग्रिगेशन म्हण किंवा डिस्पोजल ऑफ गार्बेज आनी जे जळय गार्बेज पडटा ताजेर हांव फर्स्ट इश्यू तो घेतले. सेकंड इशू कितें? सेकंड इशू वूड बी वुमन एम्पावरमेंट. आमच्या थंय भरपूर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा. सो ते सद्या फूड इंडस्ट्रीनूच आनी हातून लिमिटेड आसा. सो तांकां एक्सप्लोर आनी भायर आनी कितें आसा हें सांगपाची हांव कोशिश करतलें तांकां. आयज आमी 18 नंबर वॉर्डाक कॅम्पेनिंग करता तेमार आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आमचे गौरी प्रमोद कामत जिल्हा इलेक्शनात बशिल्ले आहा. तेणे आदी खूब काम केल्लें आसा. तेगेलो मिस्टर सरपंच आशिल्लो मेरशे. कोरोना टायमार बीन लोकांक खूब पावलां तें आनी अशेंच ते आघाडी घेवन बरी बरी कामां करपाची आमची पार्टी मार्फत जातले. लोकांचे कितें बारीक ड्रेनेज इश्यू रोडशे बारीकशे इंटरनल कितें कितें हें आसा तें आमी तेजे मार्फत करून घेतले. आनी कितें लोकांचे वेगळे कितें तरी अपेक्षा आसा की गौरीन ह्या निवडणूक जिखून येयल्या उपरांत तेणी ते कामां करचे म्हणून? लोक आपल्यो अपेक्षा सांगता म्हणल्यार आमी जाता तितके ट्राय करतले आमचे जिल्हा पंचायत मार्फत जाता तितके लोकांची कामां सॉर्ट आउट करपाचे प्रयत्न करता. कितें गव्हर्मेंटान हांगा खुबशीं कामां केलेली आसा. रुडॉल्फान सुद्दां खुबशीं कामां केलेली आसा. तो फायदो जातलो दिसता? जातलो अवश्य. रुडॉल्फूय आमच्या बरोबर आसा, बरें काम करता आनी आमी सगळ्याचे हितून सहकार्यान सगळ्याचे आमी हें करतले डेव्हलपमेंट कामां करून घेतले. बरें.